वास्कोचो फामाद वर्सुकी दामोदर सप्ताह 22 ऑगस्टाक उमेदीन सुरू जाला। मंगळारा दनपारां उमेदीन नाचन भाविकांनी व्हडली मिरवणूक काढली। खारीवाड्यात श्रीफळ दर्यांत विसर्जित केल्या उपरांत वास्कोचो फामाद वर्सुकी दामोदर सप्ताह सुरू जाता। पळोवया सप्तकांतले कांय उर्बे भरीत खीण। हरि के तेरे हरि बिन नदी से तेरे हरि बिन नदी से तेरे। दामोदर महाराज की जय। दामोदर महाराज की जय। दामोदर सप्ताचे 124वे वर्स ओनू उमेदीन मनयले। गोंयभरच्या भाविकांनी मोठ्या प्रमाणात वांटो घेतलो। मिरवणुकेत गोपाळ काला जाता। मिरवणूक सप्तकच खारीवाड्याचे दर्यादेगेर पोरण्या श्रीफळाचे विसर्जन केले। नव्या श्रीफळाचो अभिषेक करून दामोदराच्या पायार श्रीफळ दवरून सप्तकाक आरंभ जालो। कोविडाक लागून सप्तकाचेर परिणाम जाल्लो। ओनू ती आदली उमेद परत आयल्या। ह्या निमतान धर्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यात। पयलीं म्हणल्यार सप्ताची सगळ्यांक शुभेच्छा। हे 24वें वर्स आमी साजरा करता। ह्या वर्सा आमकां म्हणजे कशें जालें की कोरोनाच्या खातीर 2 वर्सां आमकां साजरे करपाक मेळना। हे पयलीं कोरोनाच्या पयलीं पासून जे सप्ताह जातालो तेच हिशोबान आतां ह्या वर्सा बी जावपाक लागला। म्हणून गेल्या वर्सा पार बी नाशिल्ले त्या हिशोबान आतां ह्या वर्सा पार बी सगळें जालें। बरें भुरग्यांनी म्हणजे कशें उत्साहान बरें मनयलें। आतां हो समाप्तीचो नाल जो आसा आमी दर्यान पावत उपरांत मागीर तें समाप्ती जातली। हे आमकां सगळें म्हणजे म्हाका अशें आमच्या पुर्वजांच्या पासून म्हणजे कशें बाजारकाराचे हो नाल म्हणजे आमी सप्ताहाचो हे केल्लो प्रारंभ केल्लो। तर म्हाका आमकां आमच्या घराण्याक असो मान आसा। सो समाप्तीचो आमच्या घराण्याकूच मान आसा। सो हांव वर्सान वर्स अशेंच करता। जाता जवळ जवळ आतां हांव नाल हो धरता म्हटल्यार देवाचो जवळ जवळ 40 वर्सां जाली। तशेंच म्हाका मान दिवन देवान म्हाजी सगळी मनोकामना सगळ्यांची गोंयचीच न्ही वास्कोकारांची न्ही सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण करून दिवनी अशीच मागणी आसा। आमचे सप्ताह 12:30 सुरू जाले श्रीफळ धरून आणि त्याच्यानंतर 24 वरांचे म्हणतात तसे आता हे साखळी भजनां चालू आसा। ती आता श्रीफळ घेऊन आमी 11:30 देवाचे दामोदरासून देवळांतून भायर सरल्या। ते विसर्जन सागरान विसर्जन करून जाल्या उपरांत परत आमी जेन्ना देवळान येतले त्या टायमार अर्दे वाटेक आसतना आमची देवाची म्हणटा ते भजनाची सांगता करपाक लागून भैरवी स्टार्ट जातली आणि भैरवीचे समाप्ती बरोबर आमचं हे श्रीफळ दर्यान सोडून हे आमचे सगळे कलाकार म्हणटा ते गोपाळ काल्याचे जातले। त्याच्यानंतर आरती सुरू जातली। आरती म्हणजे 1:30-2 पर्यंत आरती समाप्ती जातली। आम्ही सप्ताह साजरो करता।
आनी काल खंय तरी नाल दवरून खंय तरी सप्तकाक सुरवात जाल्ली आनी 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 नाल हो आतां विसर्जन करता वर्सां प्रमाणे फेरी खंय तरी कचाकच भरलेली आसा आनी 2-3 वर्सां कोवीड गेल्ल्यान आमकां सप्तक तितले मोठ्या प्रमाणात साजरे करूंक मेळोंक ना पूण हे फावट खंय तरी सप्तक बरे साजरे जातात आनी खंय तरी लोकांची संख्याय खूब दिसता हांव मागतां लोकां कडेन गोंयकारां कडेन की तेंच्यांनी दामोदराचें दर्शन घेवचें आमी म्हणटात की कितें तरी क्लेश जालो की कोणाक कितें त्रास जालो दुयेंस जालें जाल्यार आमी देव दामोदराचें आमी नांव घेता आनी ते सगळो क्लेश त्रास आमचो पूर्ण कंप्लीट जाता ही आमची एक जागृत देवस्थानाची आमच्या देव दामोदर आसता ह्या सप्तकाक हांगा बारीकशे न्हू बारीक जाल्यार मोठे सुद्दां लोक व्हडले VIP जो मिनिस्टर जो चीफ मिनिस्टर सुद्दां ह्या देवाचें दर्शन करून गेल्लेले आसा आमचें सप्तक आयज आमची समाप्ती सगळी बरे भाशेन जाल्लेली आसा आमचो अध्यक्ष विष्णू गावडेच्या अंडर सप्तक आनी जोशी फॅमिलीच्या सप्तक तेच्या अंडर सप्तक बरे भाशेन जाल्लें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार.